सो तुम्ही एक एस टी लिडर जावन सद्याक बॉल चल्ला तो पॉलिटिकल रिजर्वेशन फॉर एस टी आनी तुमकां कितें दिसता फाटी मिटिंगी जाल्ले आहा पळय ह्यो मिटिंग जाल्यो त्यो बीजेपीच्या आमदाराच्यो जाल्या आनी सध्या सरकार बीजेपीचें आसा सेंटराकूय आसा आनी हांगा स्टेटीनूय आसा सो हो विशय जो आसा तो त्यो मिटिंगो घेवचे पेक्षा तांच्यांनी ते करून घेवप न्ही ते जे पावरान आसा तेजो पावराचो उपयोग करून तांणी ते करून घेवप कारण हे जे आतां एट प्रेझेंट जे लिडर म्हणून जे आसात जे बीजेपीन आसा ते काय एस टीचे रिजर्वेशन रिकग्निशन करपा नाशिल्ले सो आतां तांकां ऑपॉर्च्युनिटी आसा की ते करून घेव एक तो पॉलिटिकल रिजर्वेशन जो पार्ट आसा तो करून घेवपाचो आनी ते तांकां इजी आसा खरें करपाक ते चारूय जाणां आमदार एकठीं आयल्या आनी ते करपाक इजी आसा तांकां तेणी करचें खरें तर पयलें म्हटल्यार तांच्यांनी चूक केलें कितें ते तेंच्यांनी ते बील हाडलां रिएडजस्टमेंट रिप्रेझेंटेशन बील आसा तें आतां रिप्रेझेंटेशन बील हाडपाची गरजूच नाशिल्ली कारण ऑर्डिनन्स काडून जर तें दिल्लें जाल्यार जावपाक शकतालें जशें 2011 11 ते 13 3 वेळा काँग्रेस गव्हर्मेंटान ऑर्डिनन्स काडून यूपीक दिलें एमपीक दिलें तशेंच गोंयाकूय दिवपा येतालें काल पयर लेटेस्ट म्हटल्यार 2020 ह्याच बीजेपी सरकारान ऑर्डिनन्स काडून जम्मू काश्मीराक दिला तशें गोंयाक कित्याक दिवना गोंयान कितें वायटपण आसा म्हणजे हांकां दिवपाक नाका असो जो अर्थ जाता न्ही आनी जरी आमदार एकठी जावन करता म्हणटात जाल्यार तेणी करपाक जाय ते लोकांची मिटींग करून कितें फायदो तुमची जबाबदारी उरता ती करपाची ते तुमी करून घ्या सो डबल इंजीन अंतर्गत गोंयान ते मुद्दम डिले करता मुद्दाम डिले करता तांकां करपाचें ना ते तांगेली इंटरनल क्लायसीस भरपूर आसा तांच्या भितर कारण जर प्रियोळांक जर फॉर एग्जांपल प्रियोळांक घे प्रियोळांक तेंचो वेगळो इश्यू आसा सांग्यार तांचो वेगळो इश्यू आसा मागीर तेंचे काणकोणां तांचो वेगळो इश्यू आसा ताका लागून ते करपाक सोदिना आनी हेतून सफर कोण जाले आमचे लोक सफर जाले एस टी लोक 2003 रिकग्निशन मेळ्ळें आनी 2026 पर्यंत जावंक ना ही अजापाची गोश्ट आसा मदीं एक थोडोच पिरियड सोडी जाल्यार 6-7 वर्सांचो पिरियड सोडी काँग्रेस गव्हर्मेंट आशिल्ले तेव्हा दिगंबर कामतीन ते हे केल्लें मुवमेंट केल्लो आनी ते करून हाडून घेतली हे प्रोसिजर केली म्हणजे 2011 हे आयले न्ही ऑर्डिनन्स आनी ती आमकां प्रोसिजर केल्ली जो कितें फॉर्मली करपाचो आनी लेटरूय बी आमकां आयिल्लें आमचें बेड लक कितें म्हणल्यार तें हें जालें की त्याच वेळार गव्हर्मेंट हें जालें तांच्यांनी इलेक्शन डिक्लेअर केलें कारणान ती प्रोसिजर थंय उरली मागीर 2012 मनोहर पर्रीकार आयलो ताजे कडल्यान आमी बसून ते करपाक सांगलें तेणी केलें पूण कितें केलें ताणें तें सांगे केपें प्रियो आनी नुवें आशिल्ले कॉन्स्टिट्युएन्सी हेणें नमये घातल्यान तो रिपोर्ट केलो इलेक्शन कमिशनाक हेका सीओ धरून नावती तेन्ना तेका नावती बी तितलोच जबाबदार आसा मनोहर पर्रीकारा बरोबर नावती बरोबर आसा रिस्पॉन्सिबल आहा तेका कित्याक सांग पळया नावती ऑफिशियल मनी ताणें तें लिगल कितें आसा तें करपाचें आशिल्लें मनोहर पर्रीकार सांगता म्हणून न्हय ते मनोहर पर्रीकारान मुद्दम चुकयला ताणें मनोहर आमकां सफर केल्या हांवें पयलीं उलयलां की म्हणून हेंच्या खातीर आमकां गिराण लागलो म्हणें कारण पळय 2002 आमी प्रपोजल घातले तेन्ना मिस्टेक काडली हेंच्यांनी आनी रॉंग केलें तरी आमी करेक्शन करूं बरें घातलें 2002 बरें गावडा कोणी वेळी धनगराची प्रपोजल घातलें धनगराय मिस्टेक काडली आनी गावडा वेळी हेंचे पास जालें सेंटराक तरी पूण आमी परत दुसऱ्या दिसांनी करेक्शन करून ते फक्त तिगां मेळटे घेतलें तरी पूण हे प्रोसिजर करनात ते इम्प्लिमेंटेशन पार्ट आसा तो आतां हेंचेर कांयच करपाची गरज ना जो रिपोर्ट जो 10-15 वर्सांचे आमच्या जाणट्यांनी करून घेतलो आनी ते सक्सेसफूल करून घेतले आतां हे फक्त इम्प्लिमेंटेशन पार्ट आसा ते इजी जाता ते सामकें सोंपें आसा ते गव्हर्मेंटाचेर डिपेंड आसा इजी पार्ट आहा म्हणटा गव्हर्मेंट लागीं वयता मागीर ते जायत ना परत स्टार्टिंगच्यानूच स्टार्ट जाता सगळें इतकी वर्सां पास ऑन जाली खंय कमी पडटा अशें दिसता तुमकां बेजिकली हे जे गव्हर्मेंट आसा बीजेपी गव्हर्मेंट आसा न्ही ते एका SC ST OBC म्हणजे बहुजन समाजाक जे गव्हर्मेंट न्ही त्यांची जर पास्ट हिस्ट्री काडून पळय जाल्यार आमकां ताणें केन्ना कन्सिडर करूना हे आमचे लोक आसा न्ही ते मिसगायड जाल्ले आसा आनी तेंचे बरोबर गेल्ले आसात कळ्ळें तेका लागून हे प्रॉब्लेम वाडल्यात मिसगायड जावन हे लोक गेल्यात तांकां तांकां कळपाक जाय आशिल्लें हे लोक जे आसा हेंची पास्ट हिस्ट्री पळयत जाल्यार हेंच्यांनी ह्या समाजाक केन्ना कन्सिडर करूंक ना आतां तांकां मतां जाय म्हणून हे धरून आमकां करता पण ते काम करना न्ही आमचें आज आमचो एसटीचो बॅकलॉग उरलो भरूंक ना 2011तल्यान मागीर आमकां पॉलिटिकल रिजर्वेशन पार्ट जो येतलो
मागीर आमचे हे TSPचो फंड ट्रायबल एडवायझरी कमिटी काडना, फॉरेस्ट रायटाच्यो रायट्स दिवना, लँड रायट्स दिवना आमकां, कळ्ळें न्ही, जॉब्स भरना, रोस्टर सिस्टम फॉलो करना, हे सगळे मॅस करून उडयला पार्टीन ह्या. हे एडमिशन पार्टी चल्ला काय कितें चल्लें हेंच कळना आमकां. सर बाकीच्या व्हडल्या स्टेटींनी जाले, हे धाकटी स्टेट जावन जायना, कित्याक लागून? हेंकां जस्टीस दिवपाक नाका लोकांक. हेंकां फक्त लोकांक घोळोवपाचें आसा, यूज करपाचें आसा, इतलेंच आसा, आनी सत्ता भोगपाची आसा. हेंकां कोणाक न्याय दिवपाचें हेंकां केन्नाच पडूंक ना. जाल्यार मणिपुराक इतलें जावचें नाशिल्लें, आदिवासीचे इतले अत्याचार जावचे नाशिल्ले न्ही. आतां निकोबाराक तेंच्यांनी जमनीच खाता मारते, उत्तर प्रदेशात जमनीच खाता मारते आदिवासींच्यो, राजस्थानात आतां लेटेस्ट जमनी खाता मारता फॉरेस्टान. म्हणजे आदिवासी हे निसर्गाचे मनीस आसा, हे जंगल जमीन हे करून प्रोटेक्ट करणारे लोक आसा, तेंकाच काबार करता. म्हणजे हे मिसूच काबार करपाक सोदता हे. सर म्हाका एक सांगा, सद्याक चर्चेन आहा ती गजाल म्हणल्यार 1 नेशन 1 इलेक्शन. इन केस ते इम्प्लिमेंट जाले जाल्यार पॉलिटिकल रिजर्वेशन गोंयांत जे आहा ते ड्रॅग जातले ओ रिजॉल्व जातले? ना, त्याचो व्हडलो हेका फरक पडचो ना, पण प्रॉब्लेम कितें आसा, हेंकां ही मोनोपॉली करपाची आसा, कळ्ळें. आनी जे डिसेंट्रलायज काही गोष्टी जाल्ल्यो आसात, थोडे फ्रिडम मेळटात, ते फ्रिडम हेंकां नश्ट करून मोनोपॉली करून हे सत्ता काबीज करपाची आसा, कळ्ळें. तेका लागून ही वन इलेक्शन 1 नेशन हाडटात. तेंकां लोकांचेर पडली ना, तेंकां कितें आसा, तेंकां इलेक्शनाक व्हडली गरजूय ना, तेजेर सगळी सिस्टम कॅप्चर केल्ली तेंच्यांनी, ज्युडिशियरी पासून सादे ऑफिस पर्यंत सगळे कॅप्चर केल्ले आसा. तेका लागून तेंकां ते लोक कितें म्हणटा आनी लोक कितें म्हणपाचें ना हें तेंकां पडलेलें ना. तेजेर सिस्टम तेंच्या हातांत आशिल्ल्या कारणान ते इलेक्शन जिखतले अशें तेजें प्रोविजन करून दवरलेलें आसा. खंय तरी तुमकां ओपोजिशन सारकोच वीक जाला असो दिसता? ना, हो जो आमचो विशय जो आसा न्ही, हो जो विशय आसा न्ही, हो सोशल जस्टीस आनी कॉन्स्टिट्युशनल रायट्स आसा. तो ऑपोजिशनांनी सांगला, ऑपोजिशन एसएमबी दोन तीन वेळा एसएमबीन सांगला न्ही, तो करपाकूच जाय आनी कर. आतां तो रस्त्यार येवन परत बॉम्ब मारप, किंवा त्यो कोण दिल्ली वचप, फोटो मारप, पेपराचेर घालप आनी फक्त पब्लिसिटी घेवप, करप कांय ना. हें काँग्रेस पार्टी करना. काँग्रेस पार्टी कितें करतात, जो सोशल जस्टीस दिवपाचो आसा ते त्या टायमार दितात. म्हणजे हांवें तेच सांगलें न्ही, दिगंबर कामत सरकाराचे आमचें सरकार सेंटराक गेले 2011 ते 13 3 ऑर्डिनन्स हाडली, म्हणजे 16 मात्र गॅप हाडचो पडटा. 3 ऑर्डिनन्सांक आमचे घालपाक येतालें, त्या खातीर गोंयान आमकां हें येयल्लें, लेटर आयिल्लें, ते मनोहर पर्रीकरान करपाक जाय आनी तेणी नुयेंचा मयें कित्याक घातलें, म्हणजे ते करपाक नाका म्हणून करना. हे आतां हे 4 आमदार एकटे जमलेले आसा, बरी गोश्ट जमल्या, बीजेपीचे जमले, ते बाकीच्या कांय फायदो जावना, बरं बीजेपी जमल्या ते करून दिया मरे. तुम्ही असेंब्ली केन्ना विशय काडूकूच ना. हो असेंब्ली 4 आमदार केन्ना विशय म्हाका सांग तूं. एक दीस गोविंद गावडे सांगता आमकां कुबड्यो नाका म्हणून. ह्यो कुबड्यो न्ही, इट इज अ रिप्रेझेंटेशन. हे रिजर्वेशन इज अ रिप्रेझेंटेशन. हे रिप्रेझेंटेशन कित्याक आयिल्लें आसा की ह्या हो समाज SC ST OBC समाज जो आसा तो 1200 वर्साच्या गुलामींतल्यान 1947 स्वातंत्र्य जाला. त्या खातीर तेंचो देश, SC ST OBCंचो देश, तेंचो देश तेंचे कडेन उरपाक जाय म्हणून रिप्रेझेंटेशन आसा ते कॉन्स्टिट्युशनान. इट इज अ सोशल जस्टीस. त्यांच्या घरात तेंकां जागा उरपाकूच जाय तो, म्हणून ते रिप्रेझेंटेशन आसा. ते कितें कुबड्यो न्ही त्यो, गोविंद सांगता कुबड्यो म्हणून त्यो, इट्स रॉंग. तेका अज्ञान कांय कळना तेका. तो फक्त सत्तेक बसपा म्हण जाणा तो आमचे बरोबर केन्ना गोविंद नाशिल्लो. हे जे लिडर जे म्हणटा आमचे बरोबर नाशिल्ले केन्ना, आमकां 2003 रिप्रेझेंटेटिव्ह मेळ्ळें तेन्ना. तो गोविंद 2011 हे जाला, ST जाला, तेजे पयलीं तो नाशिल्लो आमचे बरोबर. वेळे ह्याच लोकांनी भरपूर विरोध केला, आमकां खबर आसा. प्रकाश वेळीपान असेंब्लीन आमकां विरोध केला की आमकां ST नाका म्हणून. ह्यो सगळ्यो गोष्टी ह्या लोकांनी केल्या. ते सगळे BJP बरोबर आसा. जे आमकां विरोध करता ते BJP बरोबर आसा. हांवें पळयलें ते. आमी ना तेंचे बरोबर, कित्याक आमी जस्टिसाक झगडटाले. तर जशें तुमी सांगला 4 BJPचे आमदार वांगडा आयला, तर तुमी कितें होपफूल आहा कितें जावं शकता? होपफूल आसा म्हणजे पळय, तेंकां जर दिसला जाल्यार ते विदीन 15 सगळी प्रोसेस कंप्लीट करून ते दिवपाक शकता. तेंकां दिवपाचें ना, ते डिले करता, ट्रॅक करता न्ही ते. तेंकां दिवपाचेंच ना न्ही. सोशल जस्टीस हो तेंचे कडेन नाच न्ही. देशभरान पळयता मरे तुमी, आमच्या आदिवासीचेर हें करता, लग्वी करता, कळ्ळें न्ही. आमच्या स्त्रियांक ते नागडे करून भोंवडयतात. हे सरकार न्ही ते. आमकां जस्टीस आज आमचे हांवें सांगला ते प्रमाणे तशे रायट्स आमकां मेळूना. आमचो हेजो कंपल्सरी आतां रायट टू एज्युकेशन सुद्दां आसा. किती स्कूल्स बंद केली. आतां कोणाक गरज आसा स्कुलाची, कोणाक गरज आसता? ह्या जे गरीब लोक आसा तांकां स्कुलाची गव्हर्मेंटाची गरज आसता. ते श्रीमंताचे पयशे गरज, ते इंग्लंडा अमेरिका वचून शिकता तेंचे मिनिस्टर जाले. ही स्कुलां बंद केल्या तेंच्यांनी मरे. आज 70,000 स्कुलां बंद रावन रिपोर्ट सांगतात.